Welcome to the Garden of Glory. तेर्साच्या मागण्यांचो झेलो. सोमार, संतोसाचे गूट, 13 ऑक्टोबर. सुरवातीचीं उतरां. पूण सर्वेस्पराचेर विस्वास ठेवतात ती नव्या बोळान भरून येतली. घोणी पोरी तांकां पाकाटे फुट्टले. ती धांवतीत खरें, पूण थोकची नात. ती चलोत रावतीत, पूण कदींच हारपीत जावची नात. इजायज ओवेस्पोर 40:31. देवाचेर आमचो विस्वास आनी भरवासो दवरून जियोवन नव्यान ताच्या बोळान भरोवन येवन ह्या तेर्साच्या मागण्यांतल्यान कृपा मागुया. पवित्र खुर्साचे कुर्वेन निवार आमकां आमच्या देवा, आमच्या दुस्मानांतली, बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी, आमेन. सोत मानता देवाक, सोर पदवेदार बापाक, स्वर्गा आनी प्रितुमेच्या रोचणाराक आनी जेजू क्रिस्ताक, ताच्या एकल्याच पुताक, आमच्या सोम्यांक, तो पवित्र आत्म्या वरवीं गोरबी संभवलो, आंकवार मारये थावन जल्मलो, पोन्स पिलाता खाल ताणें कोश्ट सोंसले, ताका खुर्सार जोडलो, तो मेलो आनी ताका निकी पिलो, तो मेल्ल्या मदें देंवलो, तिसऱ्या दिसा मेल्ल्यांतलो जिवंत जालो, स्वर्गार चडलो, सोर पदवेदार देवा बापाच्या उजव्याक बसला, थंय थावन जिव्या आनी मेल्ल्यांची मनसुबी करूंक येतलो. सोत मानता पवित्र आत्म्यांक, कातोलीक पवित्र सभेक, भोक्तांचो एकतार, पातकांचें भोगसणें, कुडीचें जिवंतपण, सासणाचें जिवीत, आमेन. आमच्या बापा सर्गेंच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खुशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो ग्रास आयज आमकां दी, आनी आमी आमचेर चुकलोल्यांक बोगशितांव तशें आमची पातकां बोगोस, आनी आमकां ताळ्ळेंत पडोवंक दिवं नाका, पूण वायटांतलीं आमकां निवार, आमेन. नोमान मारये कुरपेन भरलेले, सर्वेस्पोर तुजे थंय आसा, वस्तोर्यां भितर तूं सोदोय आनी सोदोय तुजो पूत जेजू. भाग्यवंत मारये देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनवती कोर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार, आमेन. नोमान मारये कुरपेन भरलेले, सर्वेस्पोर तुजे थंय आसा, वस्तोर्यां भितर तूं सोदय आनी सोदय तुजो पूत जेजू. भाग्यवंत मारये देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनवती कोर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार, आमेन. नोमान मारये कुरपेन भरलेले, सर्वेस्पोर तुजे थंय आसा, वस्तोर्यां भितर तूं सोदय आनी सोदय तुजो पूत जेजू. भाग्यवंत मारये देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनवती कोर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार, आमेन. मोहिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक, आदी आतां आनी सदां सदां काल, आमेन. पयलो गूट. आपल्या पुताची आवय जावंक विंचून काडल्या म्हूण देव गाब्रियल दुता उदेशी आंकवार मारयेक कळीत करता. देवाचें उतर. जीं कोण ताचो मोग करतात आनी ज्या कोणाक ताणें आपले येवजणे प्रमाणे आपयल्यान तांचे बराबर सगळ्या वस्तूंनी देव तांच्या बऱ्याक वावुरता म्हूण आमी जाणो. रोमकारांचें पत्र 8:28. मागणें. आमची परिस्थिती कितली वायट जाली जाल्यार पासून आनी आमी देवाचो मोग करता जाल्यार देव आमचे वायट परिस्थितींतल्यान लेगून आमच्या जिवितांत बरें हाडटलो म्हूण ताचेर भरवासो दवरून जियोवंक कृपा मागुया. आमच्या बापा सोर्गींच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खुशी स्वर्गार जाता तशेंच संवसारान जावं. आमचो दिसपट्टो गिरास आयज आमकां दी आनी आमी आमचे सुकलोल्यांक बक्षितांव तशें आमचीं पातकां बोगोस आनी आमकां ताळण्यांत पडूंक दिव नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. आमेन. नोमान मारये कृपेन भरलोले, सर्वेस्पोर तुजे थंय आसा, वस्तोरयां भितर तूं सदैव आनी सदैव तुजो पूत जेजू. भागेवून मारये देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनोती कोर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नोमान मारये कृपेन भरलोले, सर्वेस्पोर तुजे थंय आसा, वस्तोरयां भितर तूं सदैव आनी सदैव तुजो पूत जेजू. भागेवून मारये देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनोती कोर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नोमान मारये कृपेन भरलोले, सर्वेस्पोर तुजे थंय आसा, वस्तोरयां भितर तूं सदैव आनी सदैव तुजो पूत जेजू. भागेवून मारये देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनोती कोर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नोमान मारये कृपेन भरलोले, सर्वेस्पोर तुजे थंय आसा, वस्तोरयां भितर तूं सदैव आनी सदैव तुजो पूत जेजू. भागेवून मारये देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनोती कोर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नोमान मारये कृपेन भरलोले, सर्वेस्पोर तुजे थंय आसा, वस्तोरयां भितर तूं सदैव आनी सदैव तुजो पूत जेजू. भागेवंत मारये देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनोती कोर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नोमान मारये कृपेन भरलोले, सर्वेस्पोर तुजे थंय आसा, वस्तोरयां भितर तूं सदैव आनी सदैव तुजो पूत जेजू. भागेवंत मारये देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनोती कोर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नोमान मारये कृपेन भरलोले, सर्वेस्पोर तुजे थंय आसा, वस्तोरयां भितर तूं सदैव आनी सदैव तुजो पूत जेजू. भागेवंत मारये देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनोती कोर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नोमान मारये कृपेन भरलोले, सर्वेस्पोर तुजे थंय आसा, वस्तोरयां भितर तूं सदैव आनी सदैव तुजो पूत जेजू. भागेवंत मारये देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनोती कोर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नोमान मारये कृपेन भरलोले, सर्वेस्पोर तुजे थंय आसा, वस्तोरयां भितर तूं सदैव आनी सदैव तुजो पूत जेजू. भागेवंत मारये देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनोती कोर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नोमान मारये कृपेन भरलोले, सर्वेस्पोर तुजे थंय आसा, वस्तोरयां भितर तूं सदैव आनी सदैव तुजो पूत जेजू. भागेवंत मारये देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनोती कोर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. मोहिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक, आदी आतां आनी सदां सदां काल. आमेन. ओ म्हज्या जेजू, बोगोस आमकां, निवार आमकां हेमकोंडांतल्या उज्यांतली, सगळ्या ओत्म्यांक सोर्गार व्हर, अदीक करून चड गरज आसलोल्यांक. दुसरो गूट. आपली सोयरी एलिझाबेथ गोरबेस्त आसा म्हूण खबर मेळटोच आंकवार मारिया तिका आधार दिवंक वेता. देवाचें उतर पवित्र पुस्तक अशें सांगता, सगळ्या तुमच्या हुस्क्यांचो भार ताचेर घालात, कित्याक ताका तुमची काळजी आसा. पेद्रूचें पयलें पत्र ओवेस्वर 5 ओळ 7. मागणें. आमच्या कुटुंबांत आनी आमच्या जिवितांत व्हड प्रस्न उप्रासलो वो व्हड तुफान उप्रासलें जाल्यार आमी भियोंक फावना, कित्याक देवाक आमचो हुस्को आसा आनी देव आमची काळजी घेता आनी आमच्या प्रस्नांक जबाब दिता आनी तुफानांक फुडो करूंक आमकां बळान भरता। असल्या भरवाश्यान जियोंक कृपा मागुया। आमच्या बापा सोर्गींच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज्य आमकां येवं, तुजी खुशी स्वर्गार जाता तशेंच संवसारान जावं। आमचो दिसपट्टो गिरास आयज आमकां दी आनी आमी आमचे सुकलोल्यांक बक्षितांव तशें आमचीं पातकां बोगोस आनी आमकां ताळण्यांत पडूंक दिव नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार। आमेन। नोमान मारिये कृपेन भरलोले, सर्वेस्पोर तुजे थंय आसा, वस्तोर्यां भितर तूं सदैव आनी सदैव तुजो पूत जेजू। भाग्यवंत मारिये देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनोती कोर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार। आमेन। नोमान मारिये कृपेन भरलोले, सर्वेस्पोर तुजे थंय आसा, वस्तोर्यां भितर तूं सदैव आनी सदैव तुजो पूत जेजू। भाग्यवंत मारिये देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनोती कोर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार। आमेन। नोमान मारिये कृपेन भरलोले, सर्वेस्पोर तुजे थंय आसा, वस्तोर्यां भितर तूं सदैव आनी सदैव तुजो पूत जेजू। भाग्यवंत मारिये देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनोती कोर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार। आमेन। नोमान मारिये कृपेन भरलोले, सर्वेस्पोर तुजे थंय आसा, वस्तोर्यां भितर तूं सदैव आनी सदैव तुजो पूत जेजू। भाग्यवंत मारिये देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनोती कोर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार। आमेन। नोमान मारिये कृपेन भरलोले, सर्वेस्पोर तुजे थंय आसा, वस्तोर्यां भितर तूं सदैव आनी सदैव तुजो पूत जेजू। भाग्यवंत मारिये देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनोती कोर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार। आमेन। नोमान मारिये कृपेन भरलोले, सर्वेस्पोर तुजे थंय आसा, वस्तोर्यां भितर तूं सदैव आनी सदैव तुजो पूत जेजू। भाग्यवंत मारिये देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनोती कोर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार। आमेन। नोमान मारिये कृपेन भरलोले, सर्वेस्पोर तुजे थंय आसा, वस्तोर्यां भितर तूं सदैव आनी सदैव तुजो पूत जेजू। भाग्यवंत मारिये देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनोती कोर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार। आमेन। नोमान मारिये कृपेन भरलोले, सर्वेस्पोर तुजे थंय आसा, वस्तोर्यां भितर तूं सदैव आनी सदैव तुजो पूत जेजू। भाग्यवंत मारिये देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनोती कोर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार। आमेन। नोमान मारिये कृपेन भरलोले, सर्वेस्पोर तुजे थंय आसा, वस्तोर्यां भितर तूं सदैव आनी सदैव तुजो पूत जेजू। भाग्यवंत मारिये देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनोती कोर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार। आमेन। नोमान मारिये कृपेन भरलोले, सर्वेस्पोर तुजे थंय आसा, वस्तोर्यां भितर तूं सदैव आनी सदैव तुजो पूत जेजू। भाग्यवंत मारिये देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनोती कोर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार। आमेन। मोहिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक, आदी आतां आनी सदां सदां काल। आमेन। ओ म्हज्या जेजू, बोगोस आमकां, निवार आमकां हेमकोंडांतल्या उज्यांतली सगळ्या ओतम्यांक सोर्गार होर, अदीक करून चड गरज आसलोल्यांक। तिसरो गूट। जेजू सोडवणदार बेल्या शारांत एका गोरवांच्या गोट्यांत जल्माक येता। देवाचें उतर। हांव तुजी भलायकी तुका परती दितलो आनी तुजे घावे पेकयतलो, उलयता तो सर्वेस्पोर। जेरमिया 29 ओळ 17। मागणें। देव आमकां भलायकी दिता आनी आमचे घावे पेकयता। पिडेंत कोश्टवतल्या भावां भयणांनी देवाचेर भरवांसो दवरून जियोवन आपणाक पेकोवणी मेळून घेवंक कृपा मागुया. आमच्या बापा सोर्गींच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खुशी स्वर्गार जाता तशेंच संवसारान जावं. आमचो दिसपट्टो गिरास आयज आमकां दी आनी आमी आमचे सुकलोल्यांक बक्षितांव तशें आमचीं पातकां बोगोस आनी आमकां ताळ्यांत पडूंक दिव नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. आमेन. नोमान मारये कृपेन भरलोले, सर्वेस्पोर तुजे थंय आसा, वस्तोर्यां भितर तूं सदैव आनी सदैव तुजो पूत जेजू. भाग्यवंत मारये देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनोती कोर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नोमान मारये कृपेन भरलोले, सर्वेस्पोर तुजे थंय आसा, वस्तोर्यां भितर तूं सदैव आनी सदैव तुजो पूत जेजू. भाग्यवंत मारये देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनोती कोर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नोमान मारये कृपेन भरलोले, सर्वेस्पोर तुजे थंय आसा, वस्तोर्यां भितर तूं सदैव आनी सदैव तुजो पूत जेजू. भाग्यवंत मारये देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनोती कोर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नोमान मारये कृपेन भरलोले, सर्वेस्पोर तुजे थंय आसा, वस्तोर्यां भितर तूं सदैव आनी सदैव तुजो पूत जेजू. भाग्यवंत मारये देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनोती कोर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नोमान मारये कृपेन भरलोले, सर्वेस्पोर तुजे थंय आसा, वस्तोर्यां भितर तूं सदैव आनी सदैव तुजो पूत जेजू. भाग्यवंत मारये देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनोती कोर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नोमान मारये कृपेन भरलोले, सर्वेस्पोर तुजे थंय आसा, वस्तोर्यां भितर तूं सदैव आनी सदैव तुजो पूत जेजू. भाग्यवंत मारये देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनोती कोर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नोमान मारये कृपेन भरलोले, सर्वेस्पोर तुजे थंय आसा, वस्तोर्यां भितर तूं सदैव आनी सदैव तुजो पूत जेजू. भाग्यवंत मारये देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनोती कोर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नोमान मारये कृपेन भरलोले, सर्वेस्पोर तुजे थंय आसा, वस्तोर्यां भितर तूं सदैव आनी सदैव तुजो पूत जेजू. भाग्यवंत मारये देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनोती कोर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नोमान मारये कृपेन भरलोले, सर्वेस्पोर तुजे थंय आसा, वस्तोर्यां भितर तूं सदैव आनी सदैव तुजो पूत जेजू. भाग्यवंत मारये देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनोती कोर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नोमान मारये कृपेन भरलोले, सर्वेस्पोर तुजे थंय आसा, वस्तोर्यां भितर तूं सदैव आनी सदैव तुजो पूत जेजू. भाग्यवंत मारये देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनोती कोर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. मोहिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक, आदी आतां आनी सदां सदां काल. आमेन. ओ म्हज्या जेजू, बोगोस आमकां, निवार आमकां यमकोंडांतल्या उज्यांतली सगळ्या ओत्म्यांक सोर्गार होर, उदीक करून चड गरज आसलोल्यांक. चवथो गूट. सोमूर्त पाळूंक सांजुजे आनी अंकवार मारिया बाळका जेजूक देव मंदिरांत पेटयतात. देवाचें उतर तर सगळ्या देण्यांनी तुमकां सुभामपणान भरूंक देवाक तांक आसा, अशें तुमकां सदांच गरज तितलें मेळटलें आनी त्या भायर जिनसान जिनसांच्यो बऱ्यो करण्यो करूंक तुमकां भरपूर उपाय आसतले. कोरिंतकारांक दुसरें पत्र अवेस्वर 9 ओळ 8. मागणें. जी भावां भयणी आपल्या जिवितांत रीण फारीक करूंक वो भाडें दिवंक वो आपल्याक वखदां हाडूंक वो दुडवांचो उणाव पडून आपल्या जिवितांत निराशी जाल्यान आनी कोश्टवतात तांकां जो आदार जाय तो फावो जावंक कृपा मागुया। आमच्या बापा सोर्गींच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज्य आमकां येवं, तुजी खुशी स्वर्गार जाता तशेंच संवसारान जावं। आमचो दिसपट्टो गिरास आयज आमकां दी आनी आमी आमचे सुकलोल्यांक बक्षितांव तशें आमचीं पातकां बोगोस आनी आमकां ताळण्यांत पडूंक दिव नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार। आमेन। नोमान मारये कृपेन भरलोले, सर्वेस्पोर तुजे थंय आसा, वस्तोर्यां भितर तूं सदैव आनी सदैव तुजो पूत जेजू। भाग्यवंत मारये देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार। आमेन। नोमान मारये कृपेन भरलोले, सर्वेस्पोर तुजे थंय आसा, वस्तोर्यां भितर तूं सदैव आनी सदैव तुजो पूत जेजू। भाग्यवंत मारये देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार। आमेन। नोमान मारये कृपेन भरलोले, सर्वेस्पोर तुजे थंय आसा, वस्तोर्यां भितर तूं सदैव आनी सदैव तुजो पूत जेजू। भाग्यवंत मारये देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार। आमेन। नोमान मारये कृपेन भरलोले, सर्वेस्पोर तुजे थंय आसा, वस्तोर्यां भितर तूं सदैव आनी सदैव तुजो पूत जेजू। भाग्यवंत मारये देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार। आमेन। नोमान मारये कृपेन भरलोले, सर्वेस्पोर तुजे थंय आसा, वस्तोर्यां भितर तूं सदैव आनी सदैव तुजो पूत जेजू। भाग्यवंत मारये देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार। आमेन। नोमान मारये कृपेन भरलोले, सर्वेस्पोर तुजे थंय आसा, वस्तोर्यां भितर तूं सदैव आनी सदैव तुजो पूत जेजू। भाग्यवंत मारये देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार। आमेन। नोमान मारये कृपेन भरलोले, सर्वेस्पोर तुजे थंय आसा, वस्तोर्यां भितर तूं सदैव आनी सदैव तुजो पूत जेजू। भाग्यवंत मारये देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार। आमेन। नोमान मारये कृपेन भरलोले, सर्वेस्पोर तुजे थंय आसा, वस्तोर्यां भितर तूं सदैव आनी सदैव तुजो पूत जेजू। भाग्यवंत मारये देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार। आमेन। नोमान मारये कृपेन भरलोले, सर्वेस्पोर तुजे थंय आसा, वस्तोर्यां भितर तूं सदैव आनी सदैव तुजो पूत जेजू। भाग्यवंत मारये देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार। आमेन। नोमान मारये कृपेन भरलोले, सर्वेस्पोर तुजे थंय आसा, वस्तोर्यां भितर तूं सदैव आनी सदैव तुजो पूत जेजू। भाग्यवंत मारये देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार। आमेन। मोहिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक, आदी आतां आनी सदां सदां काल। आमेन। ओ म्हज्या जेजू, बोगोस आमकां, निवार आमकां हेमकोंडांतल्या उज्यांतली सगळ्या ओत्म्यांक सोर्गार होर उदीक करून चड गरज आसलोल्यांक। पांचवो गूट। खोंती उसके काडून सोदतल्या सांजुजेक आनी आंकवार मारयेक भुरगो जेजू 3 दिसांनी देव मंदिरांत मेळटा। देवाचें उतर। भावां भयणीनो, भरवासो नासलोल्या हेरां मनशां परी तुमी खोंती बरीत जायना जावंक मरून गेल्यांत तांचे विशीं सोद तें तुमी जाणो जाल्लीं म्हाका जाय। जेजू मेलो आनी पुनर्जिवंत जालो म्हूण आमी तर सोत मानता. तेच परी जेजूचेर भावार्थ दवरून मेल्ल्यान तांकां देव ताचे बराबर हाडटलो. तेसलोनीकचें पयलें पत्र 4 वळी 13 आनी 14. मागणें. आमचो कोणूय चड मोगाचो आनी अपुरबायेचो मरता तेन्ना वो आमच्या कुटुंबाची वांगडी मरतात तेन्ना देवाचेर शीण करचे बदलेक ती जेजू सांगाताक सोर्गींच्या राज्यांत भितर सरतात आनी तांकां सासणीक जिवीत फावो जाता म्हूण भरवाशान जिवंक कृपा मागुया. आमच्या बापा सोर्गींच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खुशी स्वर्गार जाता तशेंच संवसारान जावं. आमचो दिसपट्टो गिरास आयज आमकां दी आनी आमी आमचे सुकलोल्यांक बक्षितां तशें आमचीं पातकां बोगोस आनी आमकां ताळण्यांत पडूंक दिव नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. आमेन. नोमान मारये कृपेन भरलोले, सर्वेस्पोर तुजे थंय आसा, वस्तोरयां भितर तूं सदैव आनी सदैव तुजो पूत जेजू. भागेवून मारये देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनोती कोर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नोमान मारये कृपेन भरलोले, सर्वेस्पोर तुजे थंय आसा, वस्तोरयां भितर तूं सदैव आनी सदैव तुजो पूत जेजू. भागेवून मारये देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनोती कोर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नोमान मारये कृपेन भरलोले, सर्वेस्पोर तुजे थंय आसा, वस्तोरयां भितर तूं सदैव आनी सदैव तुजो पूत जेजू. भागेवून मारये देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनोती कोर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नोमान मारये कृपेन भरलोले, सर्वेस्पोर तुजे थंय आसा, वस्तोरयां भितर तूं सदैव आनी सदैव तुजो पूत जेजू. भागेवून मारये देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनोती कोर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नोमान मारये कृपेन भरलोले, सर्वेस्पोर तुजे थंय आसा, वस्तोरयां भितर तूं सदैव आनी सदैव तुजो पूत जेजू. भागेवंत मारये देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनोती कोर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नोमान मारये कृपेन भरलोले, सर्वेस्पोर तुजे थंय आसा, वस्तोरयां भितर तूं सदैव आनी सदैव तुजो पूत जेजू. भागेवंत मारये देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनोती कोर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नोमान मारये कृपेन भरलोले, सर्वेस्पोर तुजे थंय आसा, वस्तोरयां भितर तूं सदैव आनी सदैव तुजो पूत जेजू. भागेवंत मारये देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनोती कोर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नोमान मारये कृपेन भरलोले, सर्वेस्पोर तुजे थंय आसा, वस्तोरयां भितर तूं सदैव आनी सदैव तुजो पूत जेजू. भागेवंत मारये देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनोती कोर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नोमान मारये कृपेन भरलोले, सर्वेस्पोर तुजे थंय आसा, वस्तोरयां भितर तूं सदैव आनी सदैव तुजो पूत जेजू. भागेवंत मारये देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनोती कोर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नोमान मारये कृपेन भरलोले, सर्वेस्पोर तुजे थंय आसा, वस्तोरयां भितर तूं सदैव आनी सदैव तुजो पूत जेजू. भागेवंत मारये देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनोती कोर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. मोहिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक, आदी आतां आनी सदां सदां काल. आमेन. ओ म्हज्या जेजू, बोगोस आमकां, निवार आमकां हेमकोंडांतल्या उज्यांतली, सगळ्या ओत्म्यांक सोर्गार होर, उदीक करून चड गरज आसलोल्यांक. सायबिणीची लादीन हो सायबिणीची स्तुती माळा. सर्वेस्परा देवा आमची काकलूत कोर. क्रिस्ता सोम्या आमची काकलूत कोर. सर्वेस्परा देवा आमची काकलूत कोर. क्रिस्ता सोम्या आमकां आयक. क्रिस्ता सोम्या दयेन आमकां आयक. देवा सोर्गींच्या बापा आमची काकलूत कोर. देवा पुत्रा संवसाराच्या सोडवणदारा आमची काकलूत कोर. देवा पवित्र आत्म्या आमची काकलूत कोर. पवित्र त्रित्वे एकल्याच देवा आमची काकलूत कोर. भाग्यवंती मारिये आमचे पासून माग. भाग्यवंती देवाचे माई आमचे पासून माग. भाग्यवंती आंकवारीचे आंकवारी आमचे पासून माग. क्रिस्ताचे माई आमचे पासून माग. पवित्र सोबेचे माई आमचे पासून माग. काकलुतीचे माई आमचे पासून माग. देव कृपेचे माई आमचे पासून माग. भोरवाशाचे माई आमचे पासून माग. भो नितोळ माई आमचे पासत माग. भो निर्मोळ माई आमचे पासून माग. भोस्टोव नासलोले माई आमचे पासत माग. खोत लागूंक नासलोले माई आमचे पासून माग. मोगाळ माई आमचे पासून माग. ओजापांचे माई आमचे पासून माग. बोरे बुद्धीचे माई आमचे पासून माग. रचणाराचे माई आमचे पासून माग. सोडवणदाराचे माई आमचे पासून माग. भोवशाणे आंकवारी आमचे पासून माग. मान फावो आसलोले आंकवारी आमचे पासून माग. ओनून फावो आसलोले आंकवारी आमचे पासून माग. पोदवेदार आंकवारी आमचे पासून माग. काकलुसार आंकवारी आमचे पासून माग. विस्वाशी आंकवारी आमचे पासून माग. निटायेच्या आरशा आमचे पासून माग. जाणवायेच्या ठिकाणा आमचे पासून माग. आमच्या संतोषाच्या प्रस्तावा आमचे पासून माग. देव कृपेच्या आयदोना आमचे पासून माग. मानाच्या आयदोना आमचे पासून माग. उत्तम देवासावांच्या आयदोना आमचे पासून माग. गुटाच्या रोजा आमचे पासून माग. दाविदाचे तोरी आमचे पासून माग. मार्फींचे तोरी आमचे पासून माग. भांगाराच्या घोरा आमचे पासून माग. एकवटाच्या आरका आमचे पासून माग. सोर्गींच्या दारवंट्या आमचे पासून माग. फांतेवेल्या नोकेत्रा आमचे पासून माग. पिडेवंताचे बोलायकी आमचे पासून माग. पातक्यांच्या आसऱ्या आमचे पासून माग. परदेशांच्या समाधाना आमचे पासून माग. क्रिस्तावांच्या आलाशिऱ्या आमचे पासून माग. दुखेस्तांचे बुजवणदारे आमचे पासून माग. बोडव्यांचे राणये आमचे पासून माग. पात्रियार्कांचे राणये आमचे पासून माग. प्रोफेतांचे राणये आमचे पासून माग. आपोस्तरांचे राणये आमचे पासून माग. मार्तीरांचे राणये आमचे पासून माग. कॉन्फेसोरांचे राणये आमचे पासून माग. आंकवारेचे राणये आमचे पासून माग. सगळ्या भोक्तांचे राणये आमचे पासून माग. सैंबाच्या खोताविणे कोर्ब सांबावलोले राणये आमचे पासून माग. कुडी ओतम्या सयत स्वर्गार वेलेले राणये आमचे पासून माग. हो पवित्र रुजायेचे राणये आमचे पासून माग. सवसकायेचे राणये आमचे पासून माग. देवाचे शेळये संवसाराची पातकां काडटले आमकां बोगोस सायबा. देवाचे शेळये संवसाराची पातकां काडटले दयेन आमकां आयक सायबा. देवाचे शेळये संवसाराची पातकां काडटले आमची काकलूत कर. नोमान राणये काकलुतीचे माये तूंच गे आमचें जिवीत अमृत आनी भरवासो. आमी पोरदेशी येवेचीं बाळकां तुका उलो मारता. ह्या दुखाच्या कोणांत सुस्कार सोडून रुदोन करून माये तुका प्रार्थना. आमचेर दयाळ शरातिणी तुजी काकलुतीची नदर घाल. तूं कोनवाळे आनी मोगाळ दुलोब आंकवार मारी. ह्या परदेसा उपरांत तुजो पूत जेजू आमकां दाखय. भोव पवित्र रोजायेचे राणये आमचे पासून माग. क्रिस्ताच्यो भासावण्यो आमकां फावो जावच्या. प्रार्थुया. देवा, तुज्या एकल्याच पुतान आपल्या जिविता मरणां आनी पुनर्जिवंतपणा वरवीं आमकां सासणाच्या सुखाचो मुकूट जोडलो. भाग्यवंती आंकवार मारयेचे भोव पवित्र रुजायेचे गूट आमी नियाळटा. तातूंत आटापलोलें आसा ताची देख घेवशी आनी भासायलोलें आसा तें आमकां मेळोशें कर म्हूण मागता. त्याच आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ता वरवीं आमेन. शेवटाचें मागणें. भरमासो दिता तो देव तुमच्या भावार्थान तुमकां आनंदान आनी शांतीन भरूं. अशें पवित्र आत्म्याच्या बळान तुमचो भरवासो अदीक अदीक वाडत वचूं. रोमकारांचें पत्र ओवेसोर 15 ओळ 13. जेजू, भरवाशाची कीट आमचे भितर जोळटी सांबाळूंक आनी भरवाशाची किरणां फांकोवन दुसऱ्यांच्या जिवितांत उजवाड, शांती, खुशालकाय हाडूंक आमकां तुजो आदार दी. आमेन. Thank you for joining us on the Garden of Glory. If this message blessed you, please like, share and subscribe. Dev बरें करूं.